सगळे पिरावया. मोगाच्या बाबूंनो, ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाची मांडावळ करतल्या पेडानुमियो युनिट 1 आनी युनिट 2 ह्या आमच्या बाबूनाक आमी मागण्यांत दवरता. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी बाबार्थी एकठांय जाल्या बाबार्थान ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता. दर एकट्या पासत मागुया आनी भोगतीन ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. भावा भयणीनो, आयज साद्या काळाचो 28वो आयतार आनी आमच्या 2 प्रांतांत तो लोक संपोवन साधनांच्या मुण्यारपणाक भेटयलोलो आयतार. ह्या वर्सा विशीं लोक संपोवन साधनांच्या दिसा पाप सायबान विशय विचून काडला तो म्हणल्यार हे आनी पोडे. वर्तमानपत्रांचेर आनी न्यूज चॅनलाचेर मेळटात त्यो खबरो जायते फावट ऑफिसांत बसून बरयलोल्यो. हाका लागून पाप सायब फ्रांसीस मागता ह्यो खबरो बरोवचे आदीं लोकांक पर्शी भेटोवन आनी कितें घडलां तें थंय वचून लोकांचो अनुभव घेवन खबरो दिवं. आयच्या शुभ वर्तमानांतलो ह्या सेवाधर्मान हो विशय काडला. देवा लागीं सगळें घडटा. पाप सायब फ्रांसीस सांगता ते भाशेन जंय कितें घडलां थंय पर्शी वचूंक आगोड जायत, पूण देवा लागीं सगळें घडटा. लोक समोरच्या वावर करतल्यांक देवान घोटाय दिवंक, तशेंच आमच्या प्रांतांत लोक संपोवन साधनांच्या खात्यांत वावुरतल्यांक पासत हे मिसाचे भेटेन मागुया. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमी खिरीतपणी लोक सरपोस साधनाचो
साधनाच्या मुण्यारपणाक भेटयलेलो आयतार मास मिडिया एपोस्टलेट हो आयतार आमी पाळटा आनी खेरीतपणी ह्या मोळ्यांत वावुरतल्या आमच्या भाव भयणाचेर देव बापाचो आशिर्वाद तशेंच तांकां बरी बूद आनी भलायकी हो आपलो वावर मेहनतीन फुडें व्हरूंक तांचे पासतूय आमी मागता. सुपुल्ल्या वस्तूंनी आमी पासून ह्या भागांत वांटो घेता. मॅसेज फॉवर्ड करून आमचो आवाज जावं फोनांतल्यान वा हेर तरेन आमी एकामेकाच्या कानार सादयता. जायते फावटी हो ताळो दुसऱ्याक आकांत हाडटा, दुसऱ्यांक गोडे वायट देख दिता. हो ताळो गोडे म्हजो आनी तुमचो जाला. अशें ह्या परिस्थितीन आमी आसल्या जाल्यार देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया आनी सोखली म्हणुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगोट अपराध. हे पासत बायकून सदांच आकबार मारी सोगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्र देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Amen.
प्रार्थुया. देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानतात तसल्योच घडण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाच्या अंतरेक सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सौम्य तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. जानवाईच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें मागलें आनी देवान म्हाका गिन्यान दिलें. हांवें देवाक उलो मारलो आनी जानवाईचो आत्मो म्हजेर देंवलो. बेटकाट्या आनी शाणेपणा परस हांवें तिचो चड अपुरबाय केली. तिचे लागीं सोर केल्यार म्हाका गिरेस्तकाय कांयच न्हय. कसल्याय ओमोळीक माणीक जावं तिचे कोडे हांव सोर करिना. कित्याक तिचे मुखार सोगलें भांगार एक चीतभर रेवे इतलेंच आनी तिचे फुडें रुपें म्हणल्यार माती. भलायके आनी सोबिताये परस हांवें तिचो चड मोग केलो. उजवाडा परस ती म्हाका ओदीक जाय जाली. कित्याक तिचो उजवाड कदींच पालवना. तिचे बरोबर सगल्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतली अपिर्मीत गिरेस्तकाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा म्हाका दादोशी कर. सगलीं म्हणुया. तुज्या मोगान सर्वेस्परा म्हाका दादोशी कर. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यान रागाबरीत रावतलोय. तुजे चाकराचे तुका चुरचुरे दिसून दी. आमचो जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमकां उलास अशें कर. जशें कोश्टां दोगदांनी आमचे दीस तुवें बोल्ले आनी जायतीं वर्सां विघ्नां वारान आमचेर धाडलीं तशेंच आतां आमकां सूख संतोश भोगून दी. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. तुजी चाकरां खातीर तुज्यान कितें करूंक शकता तें तांकां दाखय. तुज्या भुरग्यांचेर तुजो माये मोगाचो प्रकाश फांकू दी. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर देवूं. आमच्या हाताचो वावर सुफल कर. होय, आमच्या हाताचो वावर आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमचो जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. हेब्रेवांक बरयल्लें चिटी वेलें वाचप. खरेंच देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत. तें दोनूय वाटांनी पाजलोले तोरवारी परस भितर रिगता. मनशाच्या जिवाचे आनी आत्म्याचे सांदे आनी मेंदू दोशी जातात थंय पुर्यान रिगूंक ताका शक्ती आसा. तें तांच्या काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारकिता.
देवा मुखार लिपोन उरता तसली रोचना ना, पूण जाका आमी आमच्या खोऱ्यांचो हिशोब दिवंक जाय ताच्या दोळ्यां मुखार सोगलें उक्तें आनी पोरगोट. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. Sorves fora toitu, sorves fora toitu, sorves fora toitu, sorves fora toitu. खोशे मोनान जी कोण गोरीब ती खोरेंच बागी, सोर्गीचें राज खोरेंच तांचें. Sorves fora toitu, sorves fora toitu, sorves fora toitu, sorves fora toitu. Sorves portum cei soveasum, Dulce sobeasum, Marco pormone Jesu Christa ceisce portoma, Uima tua sophia. जेसू वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवून आयलो. ताचे मुखार दिंबी मोडून ताणें ताचे कडेन विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणाचें जिवीत सोडून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेसून ताका म्हटलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा तोड जाणय. जिवेची मारूं न्हय, पोटदुवार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवं न्हय, लोबाडी करूं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरग्यापणांत थावन हें सगलें हांव पाळून आयलां. तेन्ना जेसून ताची नदर मारली आनी ताका ताची अपुरबाय दिसली आनी ताणें म्हटलें, एकूच तुका उणें. वच, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी दुडू गोरिबांक दी, आनी तुका स्वर्गार थेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण तो हीं उतरां आयकून कोंतवलो आनी दुखा बरीत जावन कोडसोडलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. जेसून आपल्या भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिश्यांक म्हटलें, गिरेस्तकाय आसल्ल्यांक देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें कठीण. हीं उतरां आयकून शिस्त तोटाकलें. पूण जेसून नव्यान उलोवन म्हटलें, म्हज्या भुरग्यांनो, देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. एका गिरेस्त मनशाक देवाच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उटाक सुयेच्या बिड्यांतल्यान वचूंक ओदीक सोंपें. ते ओदीक तोटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळत? जेसून तांचेर दोळे लावन तांकां सांगलें, मनशां कडेन हें घडना, पूण देवा कडेन तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगलें घडटा. पेद्रून तोंड घालून अशें जेसूक म्हटलें, पळय, आमी सगलें साडून तुजो पाटलाव केला. जेसून जबाब दिलो, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, कोणूय म्हजे पासत आनी शुभ वर्तमाना पासत घरदार, भाव भयणी, आवय बापूय, भुरगीं बाळां वो शेतां भाटां सांडीत जाल्यार आतांच ह्याच काळांत दुमाळ्यां बरोबर तो घरांदारां, भावा भयणी, आवय बापूय, भुरगीं बाळां आनी शेतां भाटां एकाक 100 घेतलो आनी आतां त्या काळांत सासणाचें जिवीत जोडटलो.
जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वकाली दुखा Krista. मोगाच्या बाबा भयणांनो, लोक संपर्क साधनाचो ओ मास मिडिया एपोस्टोलेट हाचो आयतार आमी संभ्रमता आनी ह्या संभ्रमणे वेळार ही वाचपां आमच्या कानारसांतल्यान देव जाणवाय जाणार तो सगल्या जाग्यार आसा तो आमकां पळयता तो आनी ताच्या नदरेन कांयच चुकोना. देवाचें उतर आमकां सांगलां खिरीतपणी दुसरें वाचपांत आमकां तें मेळटा. आजच्या शुभ वर्तमानांत लेगून एक तरणाटो जेजूक भेटटा आनी जेजूक ताची अपुरबाय दिसता, कित्याक हो आपलें जिवीत जियेला, धर्मीक रितीन बरे भाशेन माणसुगेन तो जियेला. अपुरबाय ताका ताची दिसता आनी एकूच ताचे लागीं मागता, त्या मनशा लागीं मागता, सगलें तुजें ग्रेसकाय आसा ती गरिबांक दिवंक तो मागता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, हो मनीस जेजूक गुरुजी म्हूण उलो करता. गुरुजीच न्हय, बऱ्या गुरुजी म्हणटा. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ह्या उतरांतल्यान तो ताका पयले सुवातेर मान दिता, दुसरे सुवातेर तूंच सरवंडार म्हूण हांव मानून घेता हेंय दाखोळ करता. सगलें बरें ताचें, पूण एकूच उणें ताका जाता, कित्याक ताका आपली जी कितें ग्रेसकाय आसा ताका तो एटेच आसा. ताचेचोन दोशी ताचे जागीन जावंक जायना, देखून एकाक लागून तो निराशी जावन परतून वेता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ह्या मनशाच्या जाग्यार जायते पावटी आमी आसा. सगलें आमकां आसा, तरी आसतना कितें उणें आमी आमच्या जिवितान अनुभवता आनी ही गरज कितें ती, हें उणेंपण कितें ती आमी सोदूंक भोंवता. हो मनीस ते सोदीक भोंवतालो आनी ताका विस्वास आसलो ह्या मनशाक भेटतकीच, आपलें जिवीत ताका दितकीच आनी ताचो आशिर्वाद मेळटकीच सगलें बरें जातलें. चुकी ताणें आदारूंक नासल्यो, ताचें चिंतप बरें आसलें, पूण जेन्ना कितें तें मागलें तें दिवंक तो चुकलो. मोगाच्या भयणी बाबांनो, अशेंच की आमचें सगळें घोडटा जायत आनी घोडटा म्हणटा आसतना आयचो सेवा धर्म आमी लोकसंपर्क साधनाचेर मांडलेलो आसा, ताचेरूच हांव घेवंक सोदतां. जायते पावटी अशे उद्गार आमकां ह्या काळाक आयकूंक मेळटात. मोबायला शिवाय जिवीत जायना, रावोंक जायना, मोबायल ना जिवीत काबार. घोडे थोडी म्हणटलीं उरलोलें कितें टीव्हीचेर सिरियल पळोवंक ना जिवीत काबार, कांयच ना, एंटरटेनमेंट कांयच ना जिवितांत. मोगाच्या भाव भयणांनो, हो म्हयनो आमी म्हणटा तेरसाचो म्हयनो, सिरियल काबार करया, मागीर तेर्स करया. सिरियलाचो वेळ बदलला, तेर्स तेच्या उपरांत करया. आमी हालयता दोलयता, आयज बरी गेम आसा, कोण जिखतलो हांवें बॅट लायल्या, म्हाका ती पळोवंक जाय, तुजें उतर तेर्स फाटीं दवरुया. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी मागणें करूंक सोदता, बरें मन ह्या मनशा भाशेन देवाची सेवा करूंक सोदता, पूण आमी कॉम्प्रोमायज करता, तें सायडीन दवरता आनी दुसरेंच घेवन रावता. आमी म्हणूं येता असल्यो वस्तूंक आमी चिटकून आसा आनी हाकाच लागून आमी देवाची कृपा जोडूंक फाटीं उरता. आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत पासून मेळटलां, जेजूचे शीस तोटाकले, ते ओदीक तोटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळत.
कित्याक जेन्ना जेजून म्हटलें एका ग्रेस मनशाक देवाच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उटाक सोयेच्या बिड्यांतल्यान वचूंक ओदीक सोंपें, जेन्ना अशें जेजू उद्गारलो तेन्ना जेजूचे शीस ओदीकूच तोटाकले आनी हे उद्गारूंक ते लागले. मोगाच्या बाब भयणांनो, जी आमकां देवा बापान दिल्लें आसा, ग्रेस काय देवाचें देणें तें, होय देवाचें देणें. आनी देवाची कृपा आमी जोडून घेतलोले आमचो वावर तो. देवाची कृपा तुवें आमकां मेळटा आनी देवान आमकां आशिर्वादान भरल्यांत. हातूंत कांयच वायट ना, पूण तें आमकां जें कोणें आमकां दिलां, जाणें आमकां कृपा दिल्या, जाच्या आदारान हें आमी घडोवन हाडलां, आमी तें वावर करून जोडलोलें आसा, ताका आमी विसरत जाल्यार कित्याक तें आदाराचें. कित्याक म्हूण आमी देखूनच आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेन्ना ताचे शीस तोटाकतात, जेजू तांकां पोत्तून सांगता कितें गरजेचें ताचेर तुमची नदर दवरात. सोरोन वेता ताचेर नदर दवरी नाकात. देखूनच आयच्या ह्या वाचपांतल्यान आमकांय उलोवप आमची नदर कोणाचेर. आनी असले नदर म्हणटा आसतना आमी जायते पावटी आमच्या मनांत जायतें कितें बाळगिता, जायते कोणा विशीं आमची मनां चिंतना आमी मांडून हाडटा आनी हें करूंक आमकां आदार दिता. घोडे आतांच्या काळाचे नव्यो सवलत्यो आनी हें म्हणटा नासतना घोडे टी व्ही जाय, इंटरनेट जाय, मोबायल जाय, घोडे आमी एकामेकाक सांगता आनी हे भाशेन आमी एकामेकाक जाणवाय दिता. सुरवातेच्या उतरांत आमी आयकलां पाप साहेब आमकां खिरीत उगडास करता. कित्या विशीं तूं सांगूंक सोदता वचून ते पडशीं तांकां तांची वळख घे. थंय वच, वळख घे आनी वळख घेवन तुजो अनुभव तूं सांग. बिश्टोच वच खंय कुडांत बसून तुज्या मनांत आयलें तें सांगो नाका. जबाबदारी आसा. न्यूज चॅनलाचे जायते न्यूज आमकां मेळटात, बातमी आमकां दितात, प्रमाण न्यूज पेपराचे जायते कितें छापून येतात. कितलें सोत तातूंत आसा. जबाबदारी ती दिल्ली आसा, कितलें आमी सोत दाखयता. कोणें पयशे दिले ताका जाय तशें आमी दाखयता. कोणें आनी कितें म्हणलें इन्फ्लुयन्स मारलें जाल्यार ताका मानता तशें आमी न्यूज करता. घोडे ते भाशेन आमी प्रोग्राम करता. कोणाची खबर आमी कोणाक परगट्टा. मोगाच्या भाव भयणांनो, जबाबदारी आसा आनी खिरीतपणी हो देवा बापान आपोणें दिल्लें आसा. ह्या हातूंत ह्या खात्यांत मास मिडिया हितून जीं कोण वावुरतात तांकांय आमच्या मागण्याची गरज. मोगाच्या भाव भयणांनो, कित्याक जायतो चॅलेंजीस आसा. तूं स्वताचेर उबो रावंक सोदता जाल्यार तुका ओडपी जायतीं जाणां आसात. तूं करप्शन करतात, हाचे ताचे लागीं पयशे घेवन तांकां जाय तें करतात. तूं ऊंच ऊंच पावंड्यार चडत रावता. देखून आमी जें उपरांत आयकता पळयता आनी तें घेवन आमी आमचीं चिंतना बाळगिता. आमची वागणूक आमी बदलता आनी अशे तरेन वायट दाखयल्लें वायटाचो सय घेवन वायटांत आमी पडटा. मोगाच्या भाव भयणांनो, देखून तूं सोत जाणाय स्वताक सोत परगटूंक वावर कर. हें कार्य आमकां देवा बापान दिल्लें आसा. तुका ताची खरी जाणवाय आसा, भिये नाका. तुवें आमकां म्हटलां जें मनशाक लागीं घडना तें देवा लागीं घडटा. ह्या देवाच्या उतराचेर विस्वास दवर. तो मनीस आयलो, आज बाळगीन तो आयलो, पूण ताची ती खुशी ना जाली देखून तो पयस गेलो. आयच्या ह्या देव मंदिरांत आमी आयिल्लीं आसा, खुशालकायेन आयिल्लीं आसा. खुशालकाय देव आमची वाडयता, पूण कितलें म्हूण आमी ती घेवंक तयार आसा. कितलें म्हूण आमी आमकांच ना म्हणूंक तयार आसा. मोगाच्या भयणी बाबांनो, नियाळ करूंक गेल्यार जायतो करूं जाता, पूण गरजेचें म्हणटा तें आमी आमच्या जिवितांत तें लावंक. आयच्या दिसा जेजू आमचे लागीं सुपुल्ली वस्त मागता. तूं म्हजो पाटलाव करूंक सोदताय जाल्यार तुवें तुकाच ना म्हणूंक जाय. तूं म्हजो पाटलाव करूंक सोदताय जाल्यार म्हज्या उतरा पोडें तुवें जिवंक जाय. तूं म्हाका
म्हजो पाटलाव करूंक सोदताय जाल्यार दुसऱ्यांक आदाराचें तुवें जावंक जाय. हेंच आमी करूंक पावूंक तर एक देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आमकां सगल्यांक मागुया. सगलीं आमी उबी रावया. बाबार्थी बाबार्थ आमी परगट्टा आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या कोडण्यांतल्यान, आमच्या वागणुकेंतल्यान. ह्या वेळार आमचो बाबार्थ थीर कर म्हूण मागून सांगाता आमचो बाबार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानतान देवा, सोरपोतवेदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या. तो पवित्र आत्मे वरवीं गर्भीर सांबावलो, आकवार मारितावन जल्मलो, पोंच काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिवेन मेल्ल्यांची मोजबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्या मोगाळ बापाक आमी उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी यादनिकांनी देवाचेर पातयेवन आपलें जिवीत आनी आपोवणें जिवूंक आनी कसल्याय संकोटा मोदें देवाचेर विस्वास साणिना जावं आमकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमच्या सरकारी फुडारांनी जाणवायेन पोरजेची सेवा करूंक आनी ह्या कोविड-19 मारामारीचेर आड झुजूंक जाता ते पोरी वावरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमच्या क्रिस्टी बावाट्यांनी देवाचो खाशेलो अणभव घेवंक आनी लोक संपोवप साधनांच्या मुण्यारपणा वरवीं शिव वर्तमान परगटूंक आनी स्वताची गोवाय दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमच्या मा दोमप्रातांच्या लोकसंपोवंक साधनांच्या खात्या वरवीं जायतें बरेंपण आमचे पवित सोबेन तशें एरा भावा भयणींक मेळूंक ह्या खात्या वावुरतेल्यांक पवित आत्म्याची जाणवाय आनी देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका.
जेसूच्या नावान बापा हे मागीक वता तुका. मोकळा बापा, आमच्या नांवान आतांच आमचे भयणीन ही मागणी उबारल्यान ही आमची मागणी तशेंच आमच्या काळजा मनाचे अंतरेक आमी तुका भेटयता. आमचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची जबाबदारी आमी बरे भाशेन पाळूंक तूं आमकां शिकय. तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या परबीं. आमेन. मोच्या भाव भयणानो, मोच्यान तुमचें बलिदान सोरपतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पोर मानून घेवन. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भोक्तेपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उदेशी आमकां स्वर्गीच्या आनंदाक पावय हे आमी मागता तुज्या उपुरबायच्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वपदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आकवारी मारितावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सोगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचारीन ताणें उडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोटलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोटलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेजपोरीन जेवण जात आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन पासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणी कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें बारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good for Gotoya. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर रोखता. तुझे मरणाचे मरण आमी परगता. तुझ्या येण्याक आमी येता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा, फिलीप नेरी फेर्रांव आमच्या गोवळी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरत मेल्यांत ते आमच्या बाबणीची काकलत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोडचोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकवार मारी देवाचे माय सांगाती, बैगून जुसे तिचो पोथी, बैगून दोन दोतां सान जुसेवाज आनी सोर्वकाळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमी जाणवाय परगट्टा. आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या बरोवपांतल्यान, आमच्या वागणुकेंतल्यान, तशेंच आमकां आदार मेळटा. आतांच्या काळाच्या आमीच घडून हाडलेल्या इन्स्ट्रुमेंटा वरवीं जावं न्यूजपेपराचेर, बुकांचेर, टेलिव्हिजनाचेर, इंटरनेटाचेर आनी जायतें कितें आमीच ती जबाबदारी घेता. बरे भाशेन आमची जबाबदारी पाळून सत्य उलोवंक आमी काळजीदार जावंक देव बापाचो आत्मो आमकां मागुया आनी सगळीं सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां बगस
आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान रेखता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सौम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोकली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
आमचे बदलूक यो मोगाची चोया तुयो भावा बरी भेटूक यो काळजाक आमच्या रावूक यो जिवीत आमचे बदलूक यो मोनात विराय भावना खुश्यो गोठाय विश्वासा काळजा पेटो या जेवणात देवा पेल्याच्या मोगात मोनात विराय भावना खुश्यो गोठाय विश्वासा काळजा पेटो या जेवणात देवा पेल्याच्या मोगात प्रार्थूया. मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा, जेजूच्या ओमोळी कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या व्हडत्या जेवणा वरवीं ओदीक ओदीक सोपुर्णायेन ताच्या देवसैबांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसूया. मोगाच्या भयणी बाबांनो, फिरघोस साफ करूंक नितळ करूंक जायतीं भाव भयण आयिल्लीं आनी सकाळीं त्या दिसा एक यादनीक आयिल्लो. सांगाता मीस करताले यादनीक म्हणटालो. तो इतल्या लोकांक पळोवन खूब खुशाल जावन म्हणटालो, जायतो लोक फादर चोवपाक बरें दिसलें म्हूण. पोरबी तुमकां सगल्यांक
तुमी तुमचे फिरगोचे सोवे बरो मोग दाखयतात, हुस्को दाखयतात आनी येवन हें देव मंदीर बरे भाशेन सेवा धर्माक तयार करता देखून तुमकां सगल्यांक दिनवास. तशेंच मिसाचे मांडोळ करूंक आदार दितल्यांक, देवाच्या उतराची पोटकोडणी करूंक जावंक मुजग वाजोवंक आदार दितल्यांक तुमकां सगल्यांक दिनवासता. ह्या सोतळ्यांत आमच्या फिरगोचेक दान दिलां. जेडन आनी फे फेर्नांदीस 10,000 रुपया तांकां दिनवासता. देव बापाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. एका बऱ्या देखणारान 2,500 रुपया. तशेंच आनीक बऱ्या देखणारान 3,000. ह्या दोगूय बऱ्या देखणारांक देवाची कृपा तांचेर आनी देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ह्या म्हयन्याच्या 13वेर गोऱ्याब्याक भेट दितले सायबिणीच्यो मुर्त्यो आमी भायर काडटल्या आनी मांडावळ त्या दिसा 13वेर पयले मीस सांजेच्या 5 वाजता जातलें. उपरांत मुर्त्यो आमी भायर काडटल्या आनी ह्या कारणाक लागून तुमच्या युनिटाच्या फुडाऱ्या लागीं मांडावळींक घालूंक आमी मागलोलें. नांवां दियात म्हूण कोणूय आजून उरला जाल्यार बेगीनच दिवचें म्हूण आमची विनंती. फिरगोस तरणाट्याची जमात जातली 11:15 वाजता. सांजेच्या 4 वाजता क्रिस्माच्या भुरगीं जी तयारी करतात तांच्या आवय बापायक जमात जातली सांजेच्या 4 वाजता. फुडल्या आयताराक 17वेर संदेशकारांची जमात 11:15 वाजता. फुडल्या आयताराक 17वेर मानोरा कोपेलांतावन आपल्याच्या कोपेलाक आदारा खातीर लॉटरी घेवन येतली. तुमी तांकां आदार दिवचो म्हूण तांची खालती मागणी. सोकलीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोरपोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजा. देवा शांती भायर सोडून घरावेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. एकठांयचे नामी वाटून घेतला उदक सोरो. एका चाऱ्याच्या देवा कुशलकायेन दिनवास कायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशल काळजा. देवा शांती भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया.